गोविंद बाबा आयज कला अकॅडमीन जे आनी एक स्लॅब कोसवलो कितें कोसवलो म्हणून बोबाव पडलेलो आसा कितें एक्झॅक्टली? म्हज्या म्हायती प्रमाणे तो स्लॅब कोसळना, कारण कशें आसा न्ही, म्हज्या PWDचे इंजिनियर खरें आम्हाला सांगपाचें म्हणल्यार ज्या वेळाचेर हांव जेन्ना उलयता बरेचशा लोकांक दिसता तें काम म्हजें डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चरूच करता, पण आज टायम आयिल्लो आसा लोकांक सांगपाचें म्हजें कर्तव्य आसा की हें काम आर्ट एंड कल्चर करना किंवा कला अकादेमीचे म्हजे इंजिनियर करना, हें काम जें आसा तें PWD डिपार्टमेंट करता. आनी आमी वारंवार आमचे जे कला अकादेमीचे इंजिनियर्स आसात ज्यो काही गोष्टी त्रुटी आसात त्यो वारंवार इन रिटर्न आमी PWDक त्या त्या वेळाचेर आमी कळीत केल्ले आसात. इन रिटर्न या आदरणीय आमच्या गोयचे मुख्यमंत्री आज PWD बांदकाम खात्याचे मंत्री आसात. एक म्हाका दिसता 20 दीस पयलो सुद्दां ह्या गोष्टीचेर आमी एक मिटींग घेतिल्ली आसात आनी इंजिनियर्सांक स्ट्रिक्ट ताणेन सुद्दां डायरेक्शन्स दिते आसात जाता तितलें काम बेगीन सोंपोवन तुमी भायर सरचे. ज्या वेळाचेर AC चिलराचो थोडोसो विशय आशिल्लो, डक्ट जे पायपलायन जे आसा ते डक्ट काम करता आसतना तें ओपन पडलें. म्हाका दिसता पावस पडटलो असो अंदाजूच तांकां तो नाशिल्लो आनी उदक म्हाका दिसता भितर झिरपलें. तसो स्लॅब आनी एक गोश्ट लक्षांत दवरया, कितलोय कुमकुवत सुद्दां स्लॅब जर आसलो एका पावसान स्लॅब लिकेज जावपाक शकना. हें वास्तविकता प्रत्येक गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा जे कोण टिका करता. आनी डेफिनेटली ज्या वेळाचेर उदक जेन्ना POPचेर जेन्ना इंटेरियर आमी काम करता तेन्ना उदक पडटा तें जड जाता आनी तें पडटा हें आमी मान्य करपाकूच जाय. पूण हेजो पर्यंत आज पर्यंत आमकां PWDन ती कला अकादेमी सगळें काम कंप्लीट जालें म्हणून आमकां हँड ओवर करूं ना. अजुनूय ती तांच्या आखिरेत्या भितर आसा आनी आखिरेत्या भितर आसल्या कारणान तांची जबाबदारी आसा. जेन्ना कांय गोश्टी टेस्टिंग कमिशनिंग हें करता करता काही गोश्टी आमी मुखार व्हरपाक, हेजो अर्थ कांयच हॅम्पर जालें ना. जे दिसा ही घडलां त्या दिसा दनपारचो तियात्र जाल्लो आसा, रातचोय तियात्र जाल्लो आसा आनी काल बलवल्ली हेचो कार्यक्रमूय जाल्लो आसा. फक्त इश्यू कितें आहा, जे काम जेन्ना मेंटेनन्स करता आसतना मेंटेनन्स म्हणून हांव जे रेक्टिफिकेशन काही गोष्टी जे करत बसता पळय न्ही त्या वेळाचेर थंय काही गोष्टी तें उगडें उरलें काय टेक्निकल विशय तो PWD तुमकां बरे पर्यंत सांगपाक शकतलो. आनी हेजें चडशें उत्तर जें आसा तें एखाद्या प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर किंवा आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री सांगपाक शकता, कारण ही इज होल्डिंग द चार्ज ऑफ द PWD. आमी फक्त त्या कला अकादेमीचे ओनर जावन आसा आनी वारंवार हांवें हें सांगिल्लें आसा की कला अकादेमी अजून पर्यंत आमच्या स्वाधीन ना, आमी ती घेतले ना, पूण काम कंप्लीट करना आमी तांकां एनलिस्ट करून दिल्ले आसात. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी त्रुटी ते तुमी पूर्ण करपाक जाय आनी नंतर तुमी आमचे कडेन हँड ओवर करा. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी तांकां सांगिल्ल्यो. सो जे तुमचे प्रश्न उठावे करता तांकां हो रायट आन्सर म्हणटा की बाबा ही आपणा कडेन ना, ही PWD कडेन आसा. टायम एंड अगेन आर्ट एंड कल्चराक ब्लेम करनाका, बट तुमी कितें विचारूंक जाय PWDक विचार. डेफिनेटली टेक्निकल जे पॉयंट जे आसात पळय न्ही ते PWD तांच्यांनी विचारपाक जाय. पूण कशें आसा, गोविंद गावडे सगळ्यांक सवाय मेळिल्लो आहा कळ्ळें न्ही, आनी नुस्ती बगलाटा तेचेर घालपाची आनी तांकां ते काही गोश्टी जाय अशें म्हाका तर दिसता. पूण हांव असले काही गोश्टी टिका बिका तांकां हांव भिना, कारण हांव काम करतां, लोकां खातीर काम करतां. हें वास्तविकता लोकांनी पळयलेलें आसात. अवघे मुठभर जे लोक जे टिका करता पळय न्ही तांचें अस्तित्व कितें आहा तें तांकांय स्वता खबर आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी ज्यो आसात ते PWDचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आसात, तेतून भितर सुप्रिटेंडंट इंजिनियर आसात, चीफ इंजिनियर आसात, प्रिंसिपल इंजिनियर आसात, एसिस्टंट इंजिनियर आसात, ज्युनियर इंजिनियर्स आसात, तांचे सुपरवायझर आसात. हे सगळे ज्या वेळाचेर लायन हांवें तुमकां वाचून दाखयली त्या वेळाचेर तांचें सुपरविजन कितलें स्ट्रॉंग आसपाक जाय हे प्रश्न तांणी तांकां कळपाक जाय. ह्यो सगळ्यो पूण एक्चुअली तुका हांव फ्रँक सांगता, ह्या कला अकादेमीचे जे पासून तेजें रिनोवेशन किंवा रिस्टोरेशन सुरू जें आसा पळय न्ही, एक्चुअली पर्सनली बीइंग मी ऑल्सो एन इंजिनियर किंवा हांव वारंवार ह्या गोष्टी कडेन हांव इन्स्पेक्शन करता, तांकां सजेशनूय दिता, टायम टू टायम काम कंप्लीट जावपाक ह्योय काही गोश्टी सांगता आनी तांकां हांव वडिरूय काडटा. सो टायम टू टायम तुमी PWDक सांगलेलें आसा सगळें? सांगिल्लें आसा आनी रिटर्न आसा. रिटर्न आसा बेश्टेंच आमी वर्बली तर म्हाका दिसता 100 टायम्स जाल्लें आसा. आनी खंयचें काम जें आसा बिकॉज इट इज अ रिपेर वर्क तें कम्युनिकेशन करूनच आमकां काही गोश्टी करचे पडटा. बट डेफिनेटली कला अकादेमीचें काम म्हाका दिसता PWD इंजिनियर्स हें कितें बारीकसो स्लॅब न्ही आपले सील फॉल सिलींग जें पडिल्लें आहा पळय न्ही म्हाका दिसता रिस्टोरेशन ते करतले अशें म्हाका अपेक्षा. थँक्यू.